Because sir, I want to draw the attention of the House to the fear and anxiety in the minds of the people of Margao and Salset due to the sudden hike in SOPO fees by the Margao Municipal Council from 20 rupees to 50 rupees, which has forced bakers to threaten an increase in the price of pav, which is the most basic and affordable food of Goa's working class, and this arbitrary hike imposed without consultation or any cost study is directly hitting household food security at a time of rising inflation. Therefore, I call upon the government to immediately intervene, suspend this irrational fee hike and ensure that no government decision is allowed to make Goa's staple bread unaffordable to ordinary citizens. Speaker sir, आज अस्मिताय दीस, आज स्लोगन आशिल्लो आमका जाय शीतकडी आनी आमचो पाव, आमका नाका श्रीखंडपुरी म्हणून. आज मुख्यमंत्र्यान GI टॅग दिल्ल्या लोकांचे अभिनंदन केला आणि पाव म्हारग जाता. पळय आता तुझ्याच सरकार तुमच्याच लोकांनी 20 रुपया आशिल्ले 50 रुपया केले, पाव म्हारग जाता आणि आज ओपिनियन पोल डे तुम्ही सेलिब्रेट करता. आता म्हाका इन्शुरन्स दी की ते रोल बॅक करता म्हणून सोपो, कित्याक तो सोपो तुमचेच मनीस चलयतात, तुमचे मनीस, आणि ताजे खातीर वाडला ते, ताजे खातीर तो पाव वाडटा म्हणून. हांव पाव मेकर न्ही, पाव मेकर असोसिएशनान सांगला की आमी वाडोवपाचे आहा म्हणून. स्पीकर सर, वो पाव फक्त फातोर्डा आणि मडगाव वाढला. अरे फातोर्डा मडगाव म्हणजे कमर्शियल कॅपिटल ऑफ गोवा. फातोर्डा मडगाव म्हणजे लहान न्ही ते, सगळे साश्टीकार मडगावच्यान पाव घेतात. मागीर पाव तर तुका सवाय आणि अफोर्डेबल जाय जाल्यार हांव सोपो हायक देवय, नाजाल्यार तुमकां पावाक तुजो पार्टिशन करा. मागीर स्पीकर सर, हांव DMA चौकशी करपा लायता कितलो वाडय. सर मुखेलमंत्र्याक आज सांगला GI टॅग, आमचो पाव कात्र्या पाव म्हणटा तो केदो फामाद, काय GI टॅग दिवया. मागीर ते GI टॅग दिवपाक जायचे टायमार तुम्ही म्हारग करता तो पाव. सर्वसामान्य गोंयकारांक परवडना असो करता, खोसलान खावपाचो तो पाव. अरे तुम्ही दोघूय मेळून ठरया नाका हे सोप्याचे इशू कितें, असोसिएशन बेकर असोसिएशनान थ्रेटन केला, पेपरार वाचला आणि हांव रिएक्ट जाता.